शुक्रारा म्हापसा पेडे कामरखाजन वाठारांत मिया खतीब हांच्या घरान अचकीत उज्यान पेट घेतलो। ह्या उज्यांत सामान, पयशे, भांगरां आनी डॉक्युमेंटाचो लासून गोबर जालो। उजो वालोवपी दळान घडणूक थळार पावून उजो हाटापात हाडलो। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा मतदारसंघातल्या पेडे वाठारांतल्या कामरखाजन ह्या भागांत रावपी मिया खतीब हांच्या घराक आयज उजो लागलो। ह्यो उजो लागिल्ल्या उपरांत ह्या वेळार तांच्या घरान कोणूच नाशिल्लो आनी ह्या उज्यान तांच्या घरातले बरेच लुकसाण जाल्ले आसा। ह्या उज्यान तांच्या घरान आशिल्ले इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट तशेंच कबडान आशिल्ले कांय कपडे हांकां सगळ्यांचो जळून खाक जाल्लो आसा। ही म्हायती जेन्ना फायर डिपार्टमेंटाक जे उजो पालोवपी दळ आसा म्हापशेचे तांकां कळटाच तांच्यांनी ताबडतोब थंय वचून उजो पालयलो। पूण ह्या उज्यान तांच्या घराचे खुबशे लुकसाण जाल्ले आसा, कांय पयशे तांचे जळोन गेल्ले आसा, तशेंच कांय सामान, टीव्ही म्हण आनी खुबश्यो अश्यो वस्तू जळोन खाक जाल्ल्यो आसा। पूण हो उजो लागपाचें मेन कारण आसा तें अजून मुखार येवंक ना। फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन फायर डिपार्टमेंट करीत आसा। आयज आमकां पणजे ट्रिब्युनलान कोर्ट आसलो, कित्याक आमी थंय केसीक गेल्ली आनी म्हाजे चेडे दोगूय कामाक गेले आनी 12:30 कितें उजो लागलो। जेन्ना हांगासून धुंवर वयर येवंक लागलो शेजाऱ्या पाजाऱ्यांनी पळयले आनी आमकां फोन केलो। आमचो कोर्टान फोन बंद आसलो। मागीर आमी भायर येवन पळयलें फोना कोणाची येतात काय म्हणून। मागीर फोन उखल्लो हांवें भायर येवन, तर म्हाका त्या शेजाऱ्यांनी विचारलें, काका खंय आहा तूं? हांवें म्हणलें पणजे हांव कोर्टान। तर हांगा म्हणलें उजो लागला घराक। हांवें म्हणलें घराक कसो उजो लागतलो? म्हटलें पालय म्हटलें, तर म्हाका ताले आहा तुमच्या घराक। म्हटलें दार तोडा म्हटलें, नाजाल्यार म्हटलें नळ्यांसून म्हटलें सकयल देवा म्हटलें, कशें कितें तरी करा म्हटलें, दार उगडा। ते म्हटलें ह्यावटेन म्हटलें ताई ह्या चावटेन म्हटलें उक्त्या, फाटल्यान म्हटलें उक्त्या, ही घातल्या भितूरल्यान। कितें ते म्हणाले आमी 5 विकेटाक आपयला म्हणाले। कितें मागीर 5 विकेट येयली। 5 विकेटाक येवन मागीर तो सगळो उजो पालयला। आलमारीन सगळे म्हाजे फायली आसल्यो, जाग्याच्यो केसींच्यो सगळ्यो, आनी घराचे डॉक्युमेंट आसले, आनी शॉपाचे एक डॉक्युमेंट आसले म्हाजे ते गेले, आनी म्हाजे पयशे आसले धंद्याचे कितें ते सगळे जळोन गेले। सगळे हे जालें, सगळे गोबर जालें। अदमास उजो कसो लागलो कितें खबर कळ्ळें तुमकां? उजो तो आमी नासली न्हू, आमी आसली जाल्यार सांगूंक शकताले। कितें आतां शॉर्ट सर्कीट जाल्लो जाल्यार हांगा जातलो न्हू। शॉर्ट सर्कीट तर हांगा जावचो ना, हे मेन। बरें भायल्यान जर उजो लागलो जाल्यार पयलीं भायल्यान तुट्ट्यो बांदलेल्यो आहा तांकां उजो लागतलो। कितें तर भायल्यानूय उजो लागोंक ना, सगळो उजो लागला खाली भितूर, ह्याच रुमान उजो लागला। आतां कसो लागतलो ह्या रुमान उजो? हांगासर खाली एकूच बल्ब आहा, हांगा शॉर्ट जावंक शकना। शॉर्ट जाता जाल्यार मिटरा कडेन शॉर्ट जावंक जाय। ऑलमोस्ट कितल्या लाखाचें लुकसाण जालें? आतां सांगूंक शकना हांव की म्हाजेच स्वताचे धंद्याचेच पयशे 2 लाख रुपया भितर गेले, ते जळोन गेले। आनी भांगर आसले, चेड्याची चेन आसली, बायलेचो मंगळसूत्र आसलो, आनी हे आसले कांकणां बिकणां आसली ती गेली जळोन सगळी। कितें ती कडान गेली, आनी ही गोदरेजची आलमार म्हाजी प्युअर गोदरेजची ती गेली, आनी एक हांगासर हे आसलें कावंटर आसलो, एक व्हडलो लांबच्या लांब कावंटर आसलो, तो गेलो जळोन। आनी हे आसले कॅमेरा आसलो, कॅमेराय गेलो जळोन। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली।